नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवाच्या चॅनलांत तुमचे सगळ्यांचे स्वागत. आयज आमी एक वेगळो विशय तुमच्या खातीर घेवन आयल्या. हो विशय तुमकां आमकां सगळ्यांकच कन्सर्न आशिल्लो असो विशय, संबंदीत आशिल्लो आनी त्रास करपी असो विशय आसा. आनी चवथ सोंपली काय गोंयांत हो पर्यटन सिजन म्हणजे ट्युरिस्ट सिजन स्टार्ट जातलो. पर्यटन सिजन म्हणलो काय अदरवायज म्हणजे हरशीं सुद्दां गोंयांत सध्या जे ट्रॅफिक वाडलां, सध्या रस्त्यांचेर जी रिस्क वाडल्या, सध्या रस्त्यांचेर जी बेफिकिरी वाडल्या, तातूंत ह्या सिजनान आनी भर पडटली आनी पडटा. दर वर्सा आमचो सगळ्यांचो होच अनुभव आसा. सप्टेंबर सादारण स्टार्ट जालो काय ट्युरिस्ट गोंयांत येवपाक लागता. आनी हालीं आमी सगळ्यांनीच एक अशी नोटीस केला काय हे ट्युरिस्ट खास करून डोमेस्टीक म्हणजे आमचे जे देशी ट्युरिस्ट आसा ते गोंयांत कितें कसल्यो कल्पना घेवन येता काय कळना. ते गोंयांत आयले काय तांकां कितें जाता तांचे खुबशे जाणांचे भितरल्यांचे तकल्यो जाग्यार उरना आनी मेळत तशें वागता, मेळत तशें ते तांचें वर्तन आसता आनी ताचो त्रास हो हांगच्या लोकल जे हांगा रावपी लोक आसा तांकां डे टू डे हो पद्दतीन जावपाक लागता. गव्हर्मेंटाक ट्युरिस्ट जाय, ट्युरिजम इंडस्ट्रीक ट्युरिजम जाल्लें जाय, म्हणजे ट्युरिस्ट मोठ्या प्रमाणात आयिल्ले जाय. हॉटेलर्स किंवा बाकीचे जे कोण आसा तांकांय पर्यटक जाय. रेंट अ कार, रेंट अ कॅब हे जे आसा तांकांय वेवसाय जाय. शेक ओनर्स जे कोण आसा तांकां ट्युरिस्ट जितले चड येता तितलो तांचो फायदो किंवा तांकां ते जाय जाल्ले, कारण गोंयकार जोडपाचें एक बरें साधन गोंयकारांक पर्यटन म्हणल्यार. पूण ह्या सगळ्यांतल्यान जो सामान्य गोंयकार आसा, जो सादो गोंयकार आसा, जो सामान्य लायफ म्हणजे आयुश्य जे जगपी गोंयकार आसा, ताका त्या गजालीचो कितलो त्रास जाता हाचो विचार मात खुबशे जाण करना. पर्यटकांक खूबदां पर्यटक जेन्ना एक खंयच्या एका ठिकाणाचेर वता आनी दादागिरी करता, रस्त्याचेर गाडयो मेळत तश्यो चलयता, थंय दादागिरी करता, सोरो पिता आनी लोकल लोकांच्या आंगार वता, ते स्वता एकामेका कडेन झगडीं करता आनी तातूंतल्यान सगळो जो एक केओस जाता, तातूंतल्यान जो एक त्रास जो सुरू जाता तो थेट गोंयकारांकच अल्टिमेटली जाता आनी खंय तरी मागीर एक रिटेलिएशन स्टार्ट जाता. मागीर गोंयकार खूबदां अशें आतां हालींच्या तेंपार अशें लक्षांत येवपाक लागलां की बीच एरिया खास करून खुबशा पर्यटकांक डे टू डे मारहाण जाता. पर्यटन इंडस्ट्री ही खूबदां गोंयकाराची, स्थानीक गोंयकाराची बाजू घेवचे सोडून हे पर्यटकांची बाजू घेता. जणू काय गोंयकारांनी मोठो गुन्हो केला आनी पर्यटक हे कोण तरी देव जावन आसा. पर्यटकांक आमी देवूच मानता, पूण आमी म्हणटा अतिथी देवो भव. जो आमचो सोयरो आसा, जो हांगा अतिथी म्हणून येता, तांकां आमी बरे तरेन सदांच बरें वागयल्या. गोंयांत तांचो सगळ्यांचो बरे तरेन एक परामर्श जाता. पण जेन्ना पर्यटक मेळत तशें वागता, मेळत तशें वर्तन करता, रस्त्यांचेर मेळत तश्यो गाडयो चलयता आनी हांगा आमच्या लोकांचो जीव धोक्यान घालता, तेन्ना खूब प्रॉब्लेम स्टार्ट जाता. हो व्हिडिओ आमी अशा खातीर पयलींच केला सुरू की खंय तरी तातूंतल्यान एक जागृती जावची. सरकार ह्या गजाली कडेन कितलें गांभिर्यान पळयता कळपाक मार्ग ना. बीच एरियांत जे लोक रावता गोंयकार, तांकां ताचो सामनो म्हणजे जे पर्यटन इंडस्ट्री कडेन थेट तांचो संबंध आसा ते सगळे तरेचो हो त्रास कांय वेळा सहन करता, कारण तांकां आनी पर्याय ना. पूण जे लोक पर्यटन वेवसायांत ना तांणी हो त्रास कित्याक सहन करचो असो एक प्रश्न उपस्थित जाता. रेंट बायक ह्यो जेन्ना घेवन एखादो पर्यटक वता आनी तो मेळत तशी गाडी, डायरेक्शन सारकें ना, तो सायड लायट सारकी मारना, तो गाडी मदीं चलयता, चार चार पर्यटक गजाली मारत रस्त्या वयल्यान जेन्ना वता तेन्ना स्थानीक मनीस जेन्ना हे सगळें चित्र पळयता ताची तकली घुंवता. तो बेजारता, तो डिस्टर्ब जाता आनी एकूणच तो मागीर सगळ्या जे पर्यटक आसा तांचेर आपलो राग व्यक्त करपाक स्टार्ट करता. सरकारान ही गजाल म्हाका दिसता खूब एक गांभिर्यान लक्षांत घेवपाची गरज आसा. आमी तुमचें स्वागत करता,
पण तुम्ही आमची हांगची संस्कृती, आमचे हांगचे जनजीवन हाचो रिस्पेक्ट दवरा अशे बोर्ड सगळे कडेन लागपाक जाय। आनी खास करून जेन्ना ते गोंयच्या बॉर्डरींतल्यान भितर सरता तेन्नाच तांकां हे बोर्ड दिसपाक जाय की आमी तुमचें स्वागत करता, आमी तुमकां अतिथी हे देवूच म्हणटा, पूण तुमी आमकां जे आमी यजमान आसा हांगा तांकांय तुमी थोडोसो रिस्पेक्ट किंवा तांचोय एक मान तुमी दवरुपाक जाय। हें सरकारान म्हाका दिसता सांगपाची परत परत गरज आसा। जे इंडस्ट्री कडेन संबंदीत आसा, पर्यटन इंडस्ट्री कडेन संबंदीत लोक आसा, तांणी ह्यो गजाली पर्यटक वेवसाय करपी लोकांक सांगपाक जाय की बाबांनो, खंय तरी तुमी पर्यटकांक एक कंट्रोलान दवरपाची गरज आसा। कारण अशें लक्षांत आयलां की जांकां एक दुचाकी म्हणा, स्कूटर किंवा मोटरसायकल सारकी चलोवपाक येना, ते सुद्दां गोंयांत येता आनी ह्यो भाड्यान गाडयो घेता आनी रस्त्याचेर जेन्ना चलयता तांकां कळटा, पळयताले ताका गाडी चलोवपाक येना, पूण तो मेळत तशी जो मेरेन तो पडना तो मेरेन तो गाडी मेळत तशी वांकडी तिकडी मेळत तशी गाडी चलयता आनी तो बाकीच्यांच्या जिवाक धोको निर्माण करता आनी हो धोको केन्ना केन्ना कोणाचो जीवूय घेवन वता। अशे वेळार खंय तरी कायदे कडक जावपाक जाय। आतां एक कायदो आसा, गव्हर्मेंट ट्युरिस्ट प्लेसीस प्रोटेक्शन अँड मेंटेनन्स अमेंडमेंट एक्ट 2025, म्हणजे ज्यो सार्वजनीक जागा आसा पर्यटन विशयक पर्यटन स्थळां आसा ताचें रक्षण आनी ताची निगा राखपी असो कायदो पास जाला। आतां आमी जेन्ना रक्षण म्हणटा ते खंयच्या खंयच्या गजाली पासून रक्षण करता, म्हणजे त्या खातीर हो कायदो हाडला। तातूंत कांय गजाली हांव तुमकां तुमच्या बेश्टे म्हायती खातीर सांगता। ती न्युइसन्स एक्टिविटीज म्हणजे पिवप, मस्ती करप, धिंगाणो करप, दादागिरी करप, मागीर पेस्टरिंग ट्युरिस्ट त्रास दिवप तांकां, आल्कोहोल म्हणजे सार्वजनीक जाग्याचेर सोरो पिवप बाटल्यो घेवन आनी बोवाळ घालप, मागीर लिटरिंग म्हणजे कचरो उडोवप, कचरो करप, हे हॉकर्स जे मेळत तशे मेळत थंय आपली वस्तू घेवन विकपा खातीर वचून थंय ते जे करता तांचेर नियंत्रण दवरप, सार्वजनीक जाग्याचेर ओपन प्लेसीसचेर जेवण करप आनी थंय जेवप, ह्यो सगळ्यो कायद्यान बंदी आसा ह्या गजालींक। पूण तरी सुद्दां त्यो कित्याक जाता आनी कश्यो जाता हाची जाप सरकारान दिवपाक जाय। इल्लिगल वॉटर स्पोर्ट्स हो एक आतां आनी चिंतेचो विशय जाला। कितलेशेच आतां जेन्ना आमी भितरले आमचे जे क्रिक्स आसा थंय कांय लोक आतां आग्वाद, फॉर एग्जाम्पल फोर्ट आग्वादाच्या पायथ्याक कितलेशेच लोक वेवसाय करता। वेवसाय करपाक कोणाची कांय बंदी ना, पूण तो लिगली आसपाक जाय, तो करपी मनीस सारको ट्रेन ते लोक आसूंक जाय आनी सुरक्षीत पद्दतीन तो वेवसाय करपा खातीर तांचो भार आसपाक जाय। हालींच्या तेंपार अशे एक्सिडेंट वाडपाक लागल्या। आतां पॅराग्लायडींग करता आसतना फाटीं मोठो अपघात जालो, लोकांक जीव वगडाचो पडलो। आतां मागीर एखादी घटना घडटकच आमी एक्शन घेता, मागीर आमी जागे जाता, मागीर आमी स्टेटमेंट करता। आतां हाचेर नियंत्रण कोणें दवरप? हालींच आमचे पर्यटन मंत्री बाब रोहन खंवटो हांणी एक हें केल्लें, सांगिल्लें की आमकां जितले ट्युरिस्ट पुलीस जाय हे सगळें नियंत्रण दवरपाक तितले आमकां मेळना, तितले आमचे कडेन ना। आतां ही गजाल सगळ्यांक खबर आसा, कारण सी शोराचेर जेन्ना तुमी वता तेन्ना थंय पुलिसेचें अस्तित्व हे खंय कमी प्रमाणांत तुमकां जाणवता। पुलीस जर मोठे संख्येन आसत आनी ते पुलीस कशे जाय, तांणी थोडोसो एक कितें म्हणटा ताका एक कडक भुमिका घेवन कांय लोकांक जर कोणी आयकना सरळ व्हरून पुलीस स्टेशनांत तांकां थंय बसोवन दवरपाची तांची तयारी दवरपाक जाय। म्हज्या कोतान तें जायना आनी हे सगळ्या गजालींचो जो फटको आसा तो जो रस्त्यान वचपी ट्युरिस्ट आसा, जो त्या भागांनी रावपी ट्युरिस्ट आसा हांकां ताचो खूब त्रास जाता। खास करून आतां कांदोळी म्हणा, बागा म्हणा, अंजुणे म्हणा, कळंगूट म्हणा, फुडें हरमल म्हणा, त्याच्या आयल्यान आशवें म्हणा, मोरजी म्हणा, ह्या सगळ्या गांवांनी हालीं खूब अशे म्हणजे लोकांक, सामान्य मनशाक, थंयच्या थळाव्या लोकांक, स्थानीक लोकांक खूब त्रास तांकां गाडयो चलोवपाक कांय वेळार मेळना आनी हे पर्यटक त्रास करता। गोंयांत अशे कितलेशेच इन्सिडेंट जाल्या उपरांत सुद्दां समुद्र किनाऱ्यांचेर उदका मेरेन आनी उदकान गाडयो व्हरपाचे प्रकार अजुनूय चालू आसा। पुलीस तांचेर कितें एक्शन घेता ते पुलीस जाणा, पण हे प्रकार कांय थांबूना।
तांचेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय. दुसरी गजाल ते टावट आसा जे पर्यटकांक वाटेर आडायता आनी तांकां हॉटेलां तुमकां दिता, तुमकां आनी कितें दिता, अशे वेगवेगळे तांच्या कांय टिकेटी कॅसिनोचे विकता, कांय जाण आनी कितें विकता आनी तांकां गंडोवपाचो खूब प्रकार सुरू जाला. आसा तो पयलींच्यान आनी खास करून म्हणजे पणजे एरियेंत बी हो प्रकार मोठ्या प्रमाणात आसा. म्हाका दिसता की सरकारान त्या विशीं खूब गंभीरपणान विचार करपाची गरज आसा. खरें म्हणल्यार हे जे कायदे आसा ट्युरिजमाचे प्रोटेक्शन कायदे, ते 5,000 ते 1,00,000 मेरेन फायन मारपाची तातूंत तरतूद आसा. पण हातूंतले कितले लोकांक फायनी पडल्या किंवा सरकार किंवा पर्यटन पुलीस किंवा नॉर्मल पुलीस कितले लोकांचेर एक्शन घेता हें एकदां जाहीर करपाक जाय. कारण जितली तुमी पेनल्टी करतले बरे ट्युरिस्ट हे मोठ्या प्रमाणात येवपाक लागतले. हुल्लडबाज ट्युरिस्टांक घेवन खंयचीच पर्यटन इंडस्ट्री सर्वायव जायना हें लक्षांत घेवपाची गरज आसा. कांय इंडिविज्युअलांचो तातूंतल्यान फायदो जावपाक शकता, पूण मोठ्या प्रमाणात तातूंत नुकसान जाता. विदेशी पर्यटक तर गोंयांत येवपाचे आतां ऑलमोस्ट बंद जाल्या, कारण हेच असल्या लोकांच्या त्रासांक लागून. ते आनी त्रास लोकांक जावपाक जायना, पर्यटकांक आनी त्रास जावपाक जायना हाची सरकारान काळजी घेवपाक जाय. हो विशय हांगा आमी आज हांगाच थांबयता. पर्यटन वेवसाय सुरू जावपाचो आसा त्या पार्श्वभुमीचेर मुद्दाम हो आमी व्हिडिओ केला. तुमी जरूर पळया आनी जर तुमची काही मतां आसा ती मतां आमकां कळयात तुमच्या कमेंटांतल्यान. व्हिडिओ शेअर करा आनी तो सबस्क्रायबूय करा. इतलें सांगून हांव थांबतां. देव बरें करूं.